इंदिरा फोटो काढ एक लाइन करा रहे
घालता म्हणटा ते गडयेचो म्हणजे त्यांच्या पोटान सूय तोपून भागत करतात आणि 5 दिसांचो हो उत्सव आसता आणि त्याच्या नंतर खऱ्या अर्थान तो ह्या देवस्थानाच्या किंवा आपल्या ह्या कम्युनिटीन भितर पडटा. हे सभोवतालचे पंचक्रोशींतले गांव हाचे सगळे हे महाजन आसा आनीक ह्या सगळ्या समाजाक बरोबर घेवन हे गडयोत्सव जाता. हेजे आमी पळयतात की ही जी लाट आसा म्हणजे हो एक वृक्ष तोडून ताच्या नंतर त्या हाका बांदतात आणि हे सभोवताली फेरे काडटात. म्हणजे सादारण ते 20 मीटर लांब अशे हे जे लाकडाची एक पाटी आसता आणि ते दर वर्साक नवे हाडचे पडटा. हे हाडपाक वता आसतना गावरे मायणा त्या गांवांतल्यान हे दर वर्साक हाडटात आणि ही जी लाट आसा आमी लाट म्हणटात ताका आणि ताजेर वयर हो गडो बांदलो वता. सादारण ती हायट एक 15 किंवा 12 मिटर वयर वचून ताच्या नंतर तो सभोवतालची फिरता. म्हणजे एक हाच्या नंतर हे जे लाट हाडटा ते दुसऱ्या वर्साक म्हाका दिसता की सकयल्या उन्नेश्वर म्हणून देवूळ आसा त्या देवळा कडेन ही अंदूची लाट थंय वता. म्हणजे असो एक पारंपारीक उत्सव हो गोंयचो एक अत्यंत म्हत्वाचो असो सण आणि म्हाका दिसता की गोंयचे आणि गोंय भायले जे स्थायीक ह्या देवाचे आसात किंवा मुद्दाम जावन पळोवपाक येतात. हांव ह्या निमित्तान देवी शांतादुर्गा बाळ्ळीकरीण हांचे सगळे जे महाजन आसात जे ऑर्गनायजर्स आसात अत्यंत सुंदर रित्या आयोजन केलां म्हणून तांचे हांव खूब खूब मनाकांतांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे भितर आसात राजनभाई केरकर जे एक ह्या सगळ्या अभ्यासक एक संशोधक आणि ग्रामीण भागातले हे जे आमचे परंपरा आसा ताचे खूब अभ्यासक आसात. हांव तांचेंय स्वागत करता. तशेंच निलेश फळदेसाय हे माजी देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात आयज ते आमचे भितर आसात म्हणून ह्या सगळ्यांच्या बरोबर रावपाचो एक बरी संदी म्हाका मेळ्ळी म्हणून सगळ्यांचे मनाकांतांतल्यान देव बरें करूं. शेडयांचो उत्सव हे दिसाक नेमका सगळे आमगेल्या बाळ्ळीच्या आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिता. देवीन सगळ्यांक आमकां राखचें सांबाळचें आमचे मदें एकवट सांबाळचो भावपण सांबाळचें आनी आज तर दिसती पळयात चयल्यार सगळे धर्माचे लोक हिंगा येताय आनी हिंगा शेडयांचो उत्सव जो आहा हेतून वाट घेताय. सो एक खरें बरी वस्त जेन्ना आमगे गोंयांक मातसो तो एकवट आनी कम्युनल हार्मोनी आमी सांबाळपाक गरज आहा आनीक देवीन सगळ्यांक राखचें सांबाळचें आनी ते सगळ्यांचे आशिर्वाद घालचो आनी आउटगोईंग प्रेसिडेंट बाब निलेशाकूय म्हाका सभाशीर दिता आनी इनकमींग प्रेसिडेंट आतां बाब संकेत तेमी इतल्या वर्सां तेमी निलेशान बरें काम केलें. आतां संकेतांनी बरें काम करचें तेगे कमिटीक शुभेच्छा. बरें आमगे गांवचें नांव बाळ्ळीचें आख्खें महाल ते बाळ्ळी महाल म्हणून पयलेंचो म्हणटाय तें नांव उंच काडचें. सगळ्या मदें हो एकवट भावपणाचो म्हणून मागता. देवीचो आशिर्वाद सगळ्या मागता. 13 देवाचें हें एक देवस्थान मोठें आनी आयज आमी पळयता हो एक प्रसिद्ध गडोत्सव ताका आमी चिडयोत्सवूय म्हणटात. तरी म्हणल्यार ही जात्रा 5 दिसांची आनी ही सुरू जाता पयलीं दिवजाच्या उपवासान आनी दिवजाचो उपवास हो आसता अंदू वर्सा 20 तारखेर आयिल्लो. मागीर 21 तारखेर दिवज जाता. तशी 22 तारखेर मागीर गड्यांचो उपवास आनी आज हे गडे संकेत आनी हे गडे जाता आसतना आमच्या देवस्थानां रथ आसा. तिनूय राती 3 रथ जातात. तातूंत पयली रातीक जाता तो विजय रथ आसता. दुसरी राती आसता तो तुगेलो सिंह रथ आसता आनी मागीर तिसरी राती व्हडलो रथ म्हणल्यार जो राती जाता. आनी वैशिश्ट म्हणल्यार हे लाट आनी हे लाटा वयलो गडो जशें मंत्र्यान सांगले त्या प्रमाणे हे लाट 2 कडेन जाता. एक देवी बाळ्ळीकान्नीच्या देवळा समोर आनी दुसरें आसता तें देव पुनेश्वराच्या देवळा समोर. सो वर्साक एक लाट हाडटा आमी कामणा ह्या गांवांत आनी हांगा आमचे महाजन आसात ते सगळे अरेंजमेंट लाटाचो ते करतात. मोठे गाजत वाजत हे लाट कामणासून अण्णी हाडटात. अण्णी हाडून ह्या लाटाची पुजा जाता. लाटा मुखार बरी मोठी सांगणी जाता. कोणाकय तर कितें देवा कडेन मागचें आसत जाल्यार ह्या लाटा कडेन तांणी येवन सांगणी करची पडटा आनी ही सांगणी जातकीर वाजत गाजत हे लाट हांगा हाडटा आनी मागीर ते हांगा चडयता. सो हे नवी लाट आसता. त्याच प्रमाणे पोरून जे लाट हाडिल्ले ते आमी वर्सभर तळये उदकां घालून दवरतात आनी ते लाट काडून मागीर पुण्येश्वरा देवळा समोर वयर काडली जाता. आनी देवाचे 2 गडी आसतात तांकां फाटीं तोपता पळय. सो हे दोनूय गाडी आसता ते एक ह्या लाटाचे आनी एक दुसरी लाटाचे म्हणजे सगळे देवळाचे अशी दोनूय लाट हे करतात हांगा. आनी आयज कितें जाता म्हणजे आयज जात्रेचो म्हणजे मेन दीस आसा
सांजची मागीर दरो आसता भावीक गेस्ट कोण आसा ते आमगेर सगळे येतात आनी फाल्यां मागीर गुलालोत्सव आनी रातची मागीर घाराणी जातात म्हणजे सांगणी जाता देवी मुखार